काणकोण गोवा एक सायडीच्यान गव्हर्मेंट हॉस्पिटल आनी दुसरी सायडीच्यान ट्रान्सफॉर्मर घाला आनी हांगा प्रॉब्लम कितें जाला की हांगा लगातार पेशंट येतात आनी ही पार्किंग जागा आनी हांगा हाय वोल्टेज जो केबल आसा तो पळय हो केबल हाय वोल्टेज हांच्यान गेला आनी हाजी हायट इतली सकयल आसा तुमी पळोवपाक शकतात. म्हज्या तकलेक तेकून हो केबल गेल्ल्या कारणान हांगा जेन्ना पेशंट येतात आनी पेशंट जे येतात ते आपले टेन्शनान उरतात, ते ह्याच्यान त्या वटच्यान पळयनात, ते आपल्या टेन्शन आशिल्ल्या कारणान आपल्याच मग्न उरतात आनी तेन्ना हो जितलो केबल सकयल आयला हो जर पळयत जाल्यार तांच्या कोणाक माथ्याक लागून जर तांकां लिकेज मारत जाल्यार मनीस जाग्यार मरपाक शकता, कारण ही हाय वोल्टेज केबल आसा. खरें म्हणटा जाल्यार हो केबल काडून वयर बांदपाक जाय आशिल्लो, पूण ताणें कितें केलां, रुखावयल्यान हाडला, थंयच्यान रुखावयल्यान पळय हांगा रुखार बांदला, रुखावयल्यान व्हेला आनीक लायटीच्या पोल जर हांगा घालून जर हायट काडिल्ली जाल्यार बरें जावपाचें. खरें म्हणटा जाल्यार असले कडेन बारीकसाणेन लक्ष करपाची गरज आसता, कारण लायट म्हणटा ती तुका ताबडतोब रिजल्ट दिता. चुकून जर कोण लागत जाल्यार आपलो आनी परकीम पळयना ताका ऑन द स्पॉट मरण येवं शकता. आनी आयज तुमी गोंयांत पळयल्यात लायटीची शॉक लागून खुबशे लोक मेल्ले आसात. ताका लागून कन्सर्न ऑथॉरिटी आनीक अधिकाऱ्या कडेन लोकांनी डिमांड केला की जातले मेरेन हो केबल आसा ह्या केबलाक जातली वयर हायट दिवची आनी लोकांक रात दिवची, कारण दुर्घटना घडचे पयलीं ताजें प्रिकॉशन घेवप हें खूब गरजेचें आसा. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.